आमच्या गोयचो सीएम जो न्यू एक्सिडेंटल सीएम जो प्रमोद सावंत आसा तेनी कारवार रॅलीक बीजेपीच्या रॅलीक तेनी जे कारवारचे लोक आसात तेंका आश्वासन दिल्ले की तो थंय एक तर एग्रीकल्चर ना जाल्यार स्टील इंडस्ट्री हाडपाक सोदता आनी जे कारवारचे लोक आसा तेंका जॉब एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करपाक सोदता जेंच्या गांवांत जे लोक आसा पळय तेंका. हांव सीएमांक तीन क्वेश्चन विचारपाक सोदतां. पयलीं म्हणल्यार तेणी सांगपाची गरज आसा की तो सीएम गोंयचो काय कर्नाटकाचो. सेकेंड थिंग तेका विचारता हांगा जी शेतां दिसता तुमकां फाटल्यान ही शेतां गोंयची सोडून हांगा तेका हांगा लोकांक एम्प्लॉयमेंट एग्रीकल्चर इंडस्ट्री हांगा हाडून गोंयांत हाडून आमच्या गोंयांत कितलीशीं शेतां एक्सपोर्टींग आहा जाल्यार त्या शेतांनी एग्रीकल्चराचे कितें तरी प्रोजेक्ट करचे सोडून तेका ते कारवारच्या लोकांक जॉब दिवपाचे कित्याक पडलां. आमच्या गोंयांत कितलेशे भुरगे बेकार आसा, तरणाटे बेकार आसा, जमनी आसा आमचे जाल्यार त्या जमनीचेर एग्रीकल्चर प्रोजेक्ट कित्याक हाडिना. थर्ड क्वेश्चन तो जो स्टील इंडस्ट्री उलयता तेंच्यांनी ऑलरेडी थंय स्टील इंडस्ट्री प्लॅन केला काय की कित्याक तेंच्यांनी जे कोल हबाच्या नांवान ते आज हायवे एक्सपान्शन करता रोड वाडयता तो कोल जो अडानीचो जो कोल येतलो वास्को एमपीडीन तो कोल हाडून ते स्टील इंडस्ट्रीन हाडून जी मोस्ट पोल्युटींग वन ऑफ द मोस्ट पोल्युटींग इंडस्ट्री आसा ते इंडस्ट्री तो हाडपाक सोदता आनी आमचे जे गांव आसा पळय थंयच्यान ते जॉबाक हाडटलो ते कारवारच्या लोकांक तो जॉब दिवपाचे उलयता आनी म्हणजे आमचो जे पोल्युशन आसा जे स्टील इंडस्ट्रीचे जितले हार्मफूल इफेक्ट्स आसा ते गोंयकारांनी सोसपाचे आनी हेंच्यांनी फक्त घाटयांक जॉब दिवन थंय आमच्या गोंयची पाट घालपाची हे त्याच्या मनान आसा जाल्यार हे तेणी सांगपाचे. हे तीन क्वेश्चन सीएमान प्लीज आन्सर करचे कारण पयले जेन्ना मनोहर पर्रीकर आसलो तेन्नाय तेका आमी क्वेश्चन विचारले तेचे आन्सर आमकां अजून मेळोंक ना. आयज तुमी वोट बँकाक लागून ह्या घाटयांक तुमी गोंयांत जॉब दिवपाचे प्रॉमीस करता आयज हेच भुरगे गोंयचे भुरगे आयज तुमच्याच रॅलीक थंय गोंयांत पट्टे घालून भोंवतात तुमच्या तुमकां लागून बायक रॅलीज काडटा तुमकां लागून घरा घरान वचून वोट मागता. आमकां सोड आमी तुमच्या वांगडा भोंवना पूण तुमच्या वांगडा जे भोंवता पळय भुरग्यांचे तेंचे तरी तुमी चिंतपाक जाय किंवा त्या भुरग्यांक खंय तरी जॉब दिवपाक जाय जॉब मेळपाक जाय म्हणून. आयज हे कित्याक जायना एवरी टायम तुमी वोट बँकाचेर कित्याक फोकस करता आनी एवरी टायम तुमी घाटयांच्या एम्प्लॉयमेंटाचे कित्याक उलयता. खंयचोय गोवर्मेंट येयला तेंची वृत्ती फक्त आसा इंटेन्शन्स आसा घाटयांक गोंयांत भरपाचे आनी तेंकां जॉब दिवपाचे. आनी आयज जाल्यार सीएम आमचो जो न्यू सीएम जाल्यार तेका लॉजूय दिसपाक ना दिसोंक ना की डायरेक्ट येवन तो घाटयांक जॉबाचे उलयता म्हणून गोंयांत. सो हे क्वेश्चन तेणी आन्सर करपाचे आनी प्लीज ह्या फुडें जे आसा पळय गोंयचे भुरगे आसा तेंचेर फोकस करपाचे प्लीज.